ज्या मनशाक व्यसन उरना त्या मनशाक खुबशे लोक म्हणटात यो रे सिगरेट मार, एक दोन बियर पी रे म्हूण. आनी जो जेन्ना तो व्यसनाधीन जाता तेन्ना ताका मागीर कोण सिगरेट दिना आनी सोरो दिना आनी मागीर तो खंय तरी चोरी बिरी करून किंवा खंय सर्वीस करून आपल्या उदरनिर्वाह करता आनी व्यसन बी कंप्लीट करता. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. तुवें नांव कितें? म्हजें नांव मनोज प्रभुगांवकर. कितें जालें प्रॉब्लम? आवाज गॅस सिलिंडर घरा कडेन सोंपलो म्हूण हाडपाक काणकोण गेल्लो एजन्सी कडेन सिलिंडर सप्लाय करता ताजे कडेन. पळयत जाल्यार म्हगे तांणी कार्ड पळयलें आनीक सांगपाक लागलें कितें म्हणल्यार तुगे 15 सिलिंडर जाले. वर्सा 15 म्हणल्यार 1 एप्रील ते आतां अंदू वर्साक मार्च एंड पर्यंत हें वर्स सांगिल्लें. म्हणटकच आतां आनीक आतां फेब्रुवारी वचून सोंपता आहा आनी एक 1.5 म्हयने म्हाका आतां सिलिंडर मेळचो ना अशें जालां. ताका प्रॉब्लेम असो आसा की आमकां की पयलीं आमकां खूब वर्सां पयलीं आमी रानांतलीं लाकडां आसा किंवा भाटां बिटां कितें मेळटा ताजेरूच रान्नी घालून आमी जेवण करून जेवताले. मागीर गव्हर्मेंटान सवाय भितर सिलिंडर आमकां उपलब्ध करून दिलो आनी बरें म्हूण सांगलें. तशें आमी गॅसाचेर डिपेंड रावपाक लागले. पूण आतां पळयत जाल्यार गव्हर्मेंटान म्हाका दिसता ही गॅस रिसोर्सीस कमी आशिल्ल्यान खंय तरी रिस्ट्रिक्शन घालां की वर्साक एक कार्डाचेर 15 सिलिंडर मेळटले म्हूण. म्हाका जो अंदाज ना की आमगे सिलिंडर 15 जाले म्हणून. हांव सिलिंडर हाडपाक गेलो जाल्यार म्हाका तांणी सिलिंडर दिलो ना. पूण हांगा आमगे हें अशें आसा स्थिती की हो जो खंय तरी वयर भगवती पठार जंगल आमगे घर फाटल्यान आसा थंय खंय तरी फिल्म सिटी हाडपाक सोदतात गव्हर्मेंट आनीक हांगची कमुनदाद कमिटी एसटी. आनीक थंयच्यान आमी इतले तेंप लाकडां बिकडां हाडून ताजेर आमी रांदून जेवताले म्हळ्यार सिलिंडर हें करतली. आतां आमकां परत खंय तरी ताजेर अवलंबून रावचें पडटलें काय म्हणटा तो प्रश्न पडला. पूण जशें आतां शहराक जर खूब लोक आसात आनी थंय जर जंगलूच ना तसो तांगेल्याय फॅमिली बी अशें करून 15 सिलिंडर जावन गेले जाल्यार ते कित्याचेर रांदतलो हो एक मोठो प्रश्न आसा. इलेक्ट्रिकल इंडक्शन हो एक ताचे खातीर वेगळो उपाय आसा पूण ताजेर एक लिमिटेड जेवण जावपाक शकता. खूब व्हडली तोप किंवा हें तें दवरलें जाल्यार तें मोडटा किंवा ताची कॉयल जळटा. म्हणटकच खंय तरी हें गव्हर्मेंटान 15 सिलिंडरांचेर रिस्ट्रिक्शन घालां तें काडून उडोवपाची खूब गरज आसा. पूण तशी आतां गॅसा सबसिडी बी आसा काय तशें कांय ना? पयलीं सबसिडी भरपूर आशिल्ली गॅसाक पूण आतां गव्हर्मेंट इतको भायर पयशे घेता सिलिंडराचेर. सगळीं सोशल मिडियाचेर सगळे लोक बाबा इतले म्हारग सिलिंडर आमकां घेवपाक परवडना म्हूण बोवाळ मारतात. हें सगळ्यांक खबर आसा. ज्या मनशाक व्यसन उरना त्या मनशाक खुबशे लोक म्हणटात यो रे सिगरेट मार, एक दोन बियर पी रे म्हूण. आनी जो जेन्ना तो व्यसनाधीन जाता तेन्ना ताका मागीर कोण सिगरेट दिना आनी सोरो दिना आनी मागीर तो खंय तरी चोरी बिरी करून किंवा खंय सर्वीस करून आपल्या उदरनिर्वाह करता आनी व्यसन बी कंप्लीट करता. पयलीं कितें आशिल्लें आमची भुरगेपणां की गॅस म्हणटा तो कोणागेर ना, गॅस सिलिंडर ना, गॅस शेगडी ना आनीक पयलेले जाणटेले रानां वचून लाकूड हाडटाले आनी ताजे पसून जेवण बिवण सगळें करून लोक खूश आशिल्ले. तेन्ना गव्हर्मेंटान खंय तरी सामकी कमी रेटीक गॅस सिलिंडर आनी गॅस शेगडी दिवपाक सुरवात केली आनीक लोकांक अशें व्यसन लायलें की सगल्यो बायलो दादले आहात ते गॅसाचेरूच रांदपाक लागले. आनी आज अशी परिस्थिती जाल्या की वर्साक तुका 15 सिलिंडर ताच्या वयर सिलिंडर नात. जालें जाल्यार आतां लोकांची संवय मोडल्या म्हळ्यार रानां वचून लाकूड हाडप किंवा लाकडांचेर रांदप ही संवय मोडिल्ल्या कारणान आतां बायलो घोवाक अशी सांगता तूं खंयीय वच कितेंय कर पूण सिलिंडर हाड नाल्यार आपूण जेवण करची ना. तांची चूक ना, एक फावटी संवय मोडली की तो मनीस ती परत संवय लावन घेवपाक सोदना. हे सिलिंडर वर्साक 15च कित्याक चड सुद्दां दिले जाता. एक म्हळ्यार ह्या सिलिंडराची सबसिडी ना आनी हो सिलिंडर खावपाची वस्त न्ही, कितें तरी जेवण करपाची. आयज खेडेगांवान कोणी समज सिलिंडर सोंपलो जाल्यार एक भाटान वचून 4 पिराडे किंवा लाकडां हाडून जेवण करूंक शकता. पूण फ्लॅटान सिटीर एक लोक रावतात त्या लोकांक भाटूय ना आनी भाटान लाकूडय बी ना. तो बाबडो कितें करतलो? खरें म्हणटा जाल्यार ही 15 सिलिंडराची जी स्कीम आसा ती कॅन्सल करपाक जाय. तुका जाय आसले सिलिंडर दिवपाचे भले 15 नंतर तूं एक 100 रुपया चड लाय. कारण खेडेगांवान एखाद्या हें चलता पूण सिटीर लोक कितें करतलो? पूण एक सरकारान एक लोकांक व्यसन लायलें की सिलिंडर सवाय दिवन आनी आयज लोकांची परिस्थिती अशीच जाल्या. आनी आयज हाचो प्रत्यक्ष अनुभव मनोज प्रभुगांवकाराक आयला. त्याच बरोबर आयज काणकोणाक फिल्म सिटी, IIT व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडून सोदून रानां नश्ट करपाचो खंय तरी प्रयोग चल्ला. आनीक अशें जर जायत जाल्यार सिलिंडर बी कमी जायत. आयज 15 सिलिंडर म्हणटात, फाल्यां सरकार म्हणटलें आमी 10 दितले
जाल्यार रानान वचून कुडी बारीक लाकूड बिकूड हाडून जेवण करपी हांचेर उपासमारीचो पाळो येतले काय कितें. आनी पणजी तुमी आतां स्मार्ट सिटी पळयल्यात, तशीच स्मार्ट फिल्म सिटी जर हांगा जायत जाल्यार आमकां गांव सोडून वचचें पडटलो काय कितें अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर शांत गांवकार काणकोण.